सगळ्यांनी म्हूण आमकां भुरग्याक तुज्या हे पवित्र मिसाचे भेटेक दोनया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती आर्गां वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती आर्गां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आयचे मीस आमी भेटयता फ्रांसीस आणि रुबी कुटिनो हांच्या आत्म्या पासत. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करूं, तांकां तांची पातकां भोगसून तांकां स्वर्गीचें सूख फावो जावंक. बोगळ भावणी भयणीनो, ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया. काळजान खरी दूख धरून मोडुया. हांव पातकी सर्व पोदीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो कुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग घेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सुमया काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बरवसो आनी आमचें बळ. आमी इतली असोक्त की तुजे विणेन आमच्यान कांयच करूंक नजो. सगळ्या काळजान आनी सर्व खोरण्यांनी तुज्या आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हे आमी विनोदी करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. आहाब सामारियेचो राजा हाच्या राजमाल्याक बोगलेक जेस्रीलांतल्या नाबोताचो एक दाका मोळो आसलो. आहाबान नाबोताक म्हणलें, वारवे लावंक तुजो दाका मोळो म्हाका दी, कित्याक तो म्हज्या गोरा बोगलेक पडटा. तुका जाय जाल्यार म्हज्यान ताजे बदलेक दुसरो अदीक बरो मोळो तुका दिवंक जाता. अशें नाका जाल्यार पयशांनी तुका ताजें मोल फारीक करता. नाबोदान आहाबाक जबाब दिलो, म्हज्या पुर्वजांचें दायज हांवें तुका दिवचें हें सर्वेस्पोर निर्मिना जावं. म्हज्या पुर्वजांचें दायज हांव तुका दिवचो ना. ही जेस्रीलाच्या नाबोताची उतरां आयकून आहाब दुखेस जालो आनी रागान बरोन घरा गेलो आनी आपले बाजेर वचून न्हिदलो आनी ताणें आपलें तोंड दुसरे वाटेन केलें. तो जेवूय ना जालो. जेसेबेल ताची पोतीन ताचेशीन आयली. तिणेन ताका म्हणलें, तूं कित्याक चिंतेस आनी कित्याक तूं जेवूय खायनाय? जेसिबेलान आहाबाक जबाब दिलो, जेस्रीलाच्या नाबोता कडेन हांव उलयलो आनी ताका हांवें म्हणलें, तुजो दाका मोळो म्हाका विकतो दी. तुका जाय जाल्यार ताचे बदलेक म्हज्यान तुका दुसरो दिवंक जाता. पूण ताणें म्हणलें,
म्हजो दाका मोळो हांव दिवचो ना. आनी जेसिबेलान ताचे पत्नीन ताका म्हणलें, इस्रायलाचो राजा तूं न्हय? उठ आनी जेव आनी खुशाल जा. जेस्रिलाच्या नाबोताचो मोलो हांव तुका दितोली. म्हणटोच अहाबाच्या नांवान तिणेन चिटी बरयल्यो आनी ताजेर ताजी मोर मारली आनी ह्यो चिटी नाबोता बरोबर रावतल्या सगल्या जाणट्यांक आनी कुरांक धाडल्यो. चिटींचेर अशें बरयलोलें आसलें, एक उपास परगट करात आनी नाबोताक लोकां फुडें बसयात आनी ताचे मुखार दोगां खोट्या मनशांक दवरात आनी ते ताजेर गाराणें घालून अशें म्हणू, देवाचेर आनी राजाचेर तुवें शिराप घालाय. मागीर ताका भायर व्हरात आनी फातरांनी ताचो जीव काडात. नाबोताच्या शारांतल्या लोकान त्या शारांत रावतल्या जाणट्यांनी आनी कुरांनी जेसिबेलान चिटीचेर बरयलोलें तशें केलें. ताणीन एक उपास परगट केलो आनी नाबोताक पोरचे मुखार हाडलो आनी दोगां खोट्या मनशांक ताजे मुखार दवरले. ताणीन ताचेर अशें गाराणें घालें, नाबोतान देवाचेर आनी राजाचेर शिराप घाला. ताणीन ताका शारांतलो भायर व्हेलो आनी फातरांनी ताचो जीव काडलो. उपरांत ताणीन जेसिबेलाक सांगूंक धाडलें, नाबोताक फातरावन जिवेशी मारलो. नाबोताक फातरांनी जिवेशी मारलो म्हूण आयकोना फुडें जेसिबेलान अहाबाक सांगलें, उठ आनी जेस्रिलाच्या नाबोताचो विकतो मागलोलोय तो दाका मोळो तुजे आदीन कोर, कित्याक नाबोत आनीक ह्या संवसारांत ना. नाबोत मेलो म्हूण आयकोना फुडें अहाब उठलो आनी जेस्रिलांतल्या नाबोताचो दाका मोळो आपल्या ताब्यांत करूंक तो थंय गेलो. देवाचें उतर हें. व्हड उपकार. आमचो जबाब, सर्वेस्परा म्हजें रुदन आयकून घे. सर्वेस्परा म्हजें हृदय आयकून घे. म्हज्या उतराक कान दी सर्वेस्परा, म्हजें हृदय आयकून घे. तुका उलो मारता, म्हाका चीत दी, म्हज्या राया म्हज्या देवा. सर्वेस्परा म्हजें हृदय आयकून घे. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय, नोस्त्यांक तूं लागीं घेनाय, गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. सर्वेस्परा म्हजें हृदय आयकून घे. ओनीत कोत्तोल्यांक तूं विटेताय, फोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय, रोगताक तानेल्यांक आनी लोटीक मनशांचो सर्वेस्पराक कांटालो येता. सर्वेस्परा म्हजें हृदय आयकून घे. सर्वेस्पराक जोई जोई, म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो, सर्वेस्पराक जोई. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, अशें म्हणलोलें तुमी आयकलां, दोळ्याक दोळो, दांताक दांत. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुका वायट करतोल्याक तूं आडाय नाका. कोण तुका उजव्या पोळ्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. कोण तुजे आंगावले व्हरूंक न्याय सोबीत विवाद करीत जाल्यार ताका तुजो जुब्बोय दी. आनी कोणूय तुका एक कोस चोलूंक बळ करीत जाल्यार 2 कोस ताचे सांगाती चोल. तुजे कडेन मागीत ताका दी आनी तुजे लागीं उश्णें मागून घेवंक सोदता ताका पाठ करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनो, म्हणचे पुस्तक 5:16 वडी आमकां सांगता 7 वस्तू देवाक वीट येता म्हणून. आनी तातूंतली एक म्हणल्यार
जो मनीस फटकिरी गोवाय दिता तो मनीस देवाक वीट येता. गॉड हेट्स. आजचे पयले वाचपांत आमी आयकिला नाबोताचे दाखमळ आपणाक घेवंक वा आपणाक घोवाक दिवंक जेझेबेल अहाब राजा हाची बायलेन नाडबुड्यो करून फटकिरी गोवायकी हाडून दवरले आनी त्या फटकिरी गोवाय दिवन ह्या मनशाक मारून उडयलो नाबोताक आनी ताचे जमीन आपणाक घेवन आपणाक दवरली. They cheated him. What you do to others, so it will be done to you. देवाचें उतर आमकां सांगता मातेवाच्या शिव वर्तमानांत. आजच्या शिव वर्तमान आमी आयकिलां जेजू म्हणटा अशें तुमी मोल्लोलें आयकिलां दोळ्याक दोळो दांतांक दांत पूण हांव तुमकां सांगता तुका वायट करतल्यांक तूं आडायनाका. कोणूय तुका उजव्या पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पळो ताका दाखय. कोण तुजे आंगावले व्हरूंक न्यायसोबेंत वाद विवाद करी जाल्यार तुजो जुबोय दी. तुका मागोत तें ताका दी. म्हाका उडास आहा एक पावटी हांव दोतोन शिकयता आसतना भुरग्यांक एकलो धाकटलो भुरगो येयलो आनी म्हाका चिमटो काडला. बरो चिमटो लागलो म्हाका स्पेनिंग. हांवें कितें केलें ताका धरलो आनी ताकाय काडलो चिमटो. And say, Father, that time our brother atlo, brother, it is paining munuk laglo. I said, it is paining. It pained you. The same thing, it pained me also. So when you did it for me, you did not realize that I got the pain. Only when I pinched you, you realized that it is paining. So don't do it to others like this. Not only to me or to anyone. कोणाकूय केन्नाच अशें करी नाका. जशें तूं दुसऱ्यांक कोत्ताय उगडास दवर. What is your feeling? मोगल भोवनी बोनी न्हू देवाचें उतर जेजू आयज आमकां सांगता दोळ्याक दोळो दांतांक दांत पूण हांव तुमकां सांगता कोण तुका वायट कोत्ता जाल्यार तांकां आडायनाका. कोण आमचेर कितें वायट केल्यार आमकां रोखडो टाट करून कितें कोत्ता आमी शिराप घालता झगडी करूंक वेता. कोण म्हाका कितें म्हणलें फूर जाता एका दुसऱ्याक आमी हें करूंक वेता. लेट अस टेक द वर्ड्स ऑफ जीसस. एक्सेप्ट. कोणें तुका कितें वायट केलां आसूं दी सोड. मे बी दॅट पर्सन इज इग्नोरंट. एक पावटी हांवें कोणाक म्हणलोलें कोण म्हाका म्हणूंलें एक बायलेन म्हाका म्हणलें फादर आय कॅनॉट कितें म्हणटा तें म्हाका राग येता म्हज्या सिस्टर इन लॉ. वॉट यू से सिस्टर इन लॉ कितें म्हणटा तेका ओके सिस्टर म्हाका राग येता म्हणटा ती. आय गेट एंग्री एट हर. And she used to accuse me of, accuse me to my husband म्हणटा. ताका अक्यूज कोता आनी कितें अशें फॉल्स अक्युजेशन्स घालताली म्हणटा. हांवें म्हणलें फॉरगिव हर सोड ताका आसूं. नो फादर म्हणलें नो आय सेड शी इज इग्नोरंट. तें नको कितें म्हणटा ती सो सोड आसूं. ना म्हणटा ती जाणा शी इज ग्रोन अप पर्सन. शी इज नॉट अ स्मॉल चायल्ड. या बट गॉड वॉन्ट्स अस. देवाचें उतर आमकां कितें सांगता लीव इट म्हणून न्हू. कोण तुका कितें उजव्याक पोल्यार मारी जाल्यार कितें कर दुसरोय पळो दाखय. सो फॉरगिव द पर्सन. इन अदर वर्ड्स जेजू आमकां सांगता त्या मनशाक सोड. बी जेनरस. कोण तुका सांगता मातशें हें उबार आनी तिका कितें शो युअर जेनरॉसिटी टू द अदर पर्सन. उबार आनी वर हेल्प द अदर पर्सन. सी द पर्सन हू इज इन नीड. कोणाक गरज आहा ताका दी कितें. दॅट इज वॉट जीसस वॉन्ट्स एन एटिट्यूड ऑफ लव. देव आमकां कितलो मोग कोता ते भाशेन आमी एकामेकाक आमी आमचो मोग दाखोवंक जाय. वेदीचेर उंड्या सवय आमची काळजां दवरता. सुखानी दूख सोराम गेले जेजू तुका भेटयता. सुखानी दूख सोराम गेले जेजू तुका भेटयता.
मोगल भावणी भयणीनो हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोसणांक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी शासनाच्या देवा, सर्वकाले सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमताव. जीव ह्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण भरकोट्टाव. थीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतलेकताव. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवीन येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूठ परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोर्म लुता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयलां तेंच प्रार्थना सगळीं एक ताळ्यान देवा आमच्या मोगाळ बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ठारण्यात पडूंक दिनाका
पूण पूण वायटांतली वायटांतली आमकां आमकां निवार निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवास काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरवटाक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरें करून मागान एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती आनी हे शेळेचे जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुझे बगर मागना जिवी ना बोलचे सूद आनी पदवी. तुझे बगर मागना जिवी ना बोलचे सूद आनी पदवी. जेसू म्हाका तुजी गरज सुकेचो मी जशें उदक. उज्या दिव्याक बळ भिजलेचें भितनाक चलूंक बळ उबेचें. उज्या दिव्याक बळ भिजलेचें यंत्राक चलूंक बळ उबेचें. तुझे बगर मागना जिवी ना बोलचे सूद आनी पदवी. तुझे बगर मागना जिवी ना बोलचे सूद आनी पदवी. मोच्या जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बगूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव आमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोट सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतले आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण तुजे सवें आमच्या एकवटाची खुणां. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सोबेंत काळजां मोनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप
आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Devac din vas, devac argan, Jesus songi amka vichoi. Devac din vas, devac argan, Jesus songi amka vichoi. Devac din vas, devac argan, Jesus songi amka vichoi. Devac din vas, devac argan, Jesus songi amka vichoi.